मोगाड बाबा भयणीनो, आज आमी किरीत भाशेन बागयून झुजे पवीस सभा आमकां सगल्या वावराड्यांचो नमुनो कसो दिता ताचो आमी उगडास करतना पयली तारीख आज एक नवो म्हयनो सुरू जाता तेन्ना सगल्या वावराड्यांचो आमी आज किरीत भाशेन उगडास करून एक समोरवणी कशी आमी करता आनी तांचे खातीर आमी देवाक दिनवासून सगल्या वावराड्यां खातीर आज आमी मागणें उबारता। आमी किरीत भाशेन देवाक दिनवासून फावो, कित्याक पयले सुवातेर देव आपल्या जिवितान एक नमुनो कसो आमकां जाता। 6 दीस वावर केल्या उपरांत 7व्या दिसा देव विसव घेता, म्हणजे आपुणूच पयलो वावर देव करता। ही सृश्टी रचूंक, पृथ्वीर आसा तितले बऱ्यो वस्तू करूंक, उत्पन्न करूंक, जनवारां करूंक, सगळीं ह्या संवसारांत आसा तितली नवलां करूंक, मनशाक रचूंक देवान आपले एक मोतीन वावर केलो। दुसरे सुवातेर आज आमकां किरीत भाशेन बागयूंत झुजे एक नमुनो कसो पवीस सभा दिता। बागयूंत झुजे आपल्या जिवितान खरेंच एक बापूय कसो, एक विस्वाशी पोती कसो, आनी सगळें सोडून एक आपूण मेहनतीन जियेतलो वावराडी कसो ह्या संवसारांत जियेलो। ताचें जिवीत आमी नियाळ्यार पयले सुवातेर आपल्या तिवोयाचें काम, आपल्या हाताचो वावर देवान दिल्लो तो बरे तरेन ताणें आपल्या जिवितान केलो, मेहनतीन तो वावुरलो। इतलेंच न्हय, देवाचो पूत ताचो बापूय कसो तो जियेता आसतना आपल्यान ह्या देवाच्या पुताक जेजूक ताणें हो हाताचो वावर कशे तरेन तेवयाचो वावर करचो तो ताणें शिकयलो आनी वावराक म्हत्व दिवन तो पवित्र केलो। आज आमकां किरीत भाशेन बाबा भयणीनो एक व्हड भाग, कित्याक वावराक आमी जायते फावटी मोल दिना, पूण देव जेन्ना वावर करता तेन्ना सगळें आपल्यान जितलें केलां तें पवित्र म्हूण आनी बरें केलां म्हूण आमकां दाखोवन करता। बागयूंत झुजे पवीस सभा आमकां नमुनो कसो दिता तेन्ना तोवूय हो वावर बरो वावर आपल्या जिवितान करता आनी तो देवान दिल्लो वावर म्हूण आपल्या जिवितान करून पवित्र म्हणून आमकां दाखोवन करता। आजच्या दिसाक आमी वावराड्यांचो उगडास करता बाबा भयणीनो। आमच्या घरांनी येतली जायती वावराडी आसात, दिसपटी आमकां वस्तू मेळटात त्यो सगल्यो वावराड्या उद्देशी आमकां मेळटा। आमच्याच घरांत पयले सुवातेर आमचो आवय बापूय एक वावराडी कशी जियेली, तांच्या देण्या खातीर आमी देवाक दिनवासुया। आमच्या जिवितान आमी एक पोती कसो, एक पोतीन कशी आमी वावराडी कशी वावुरता ह्याय देण्या खातीर आमी दिनवासुया। आमचे सोर भोंवती आसलेल्या आमच्या वावराड्याचो आज आमी उगडास करतना सगळीं मेहनतीन वावुरतात, जावं आमची गार्बेज कलेक्टर्स, जावं आमची एअर फॅक्टरीन काम करतलीं, जावं आमचे कोचेरींनी काम करतलीं, जावं आमच्या इस्कॉलांनी शिकयतलीं, जावं आमच्या हेर दुसऱ्या कारखान्यांत वावर करतलीं, सगळीं आमची बाबा भयणां वावर करतात। वावर केल्यारूच आमकां बाबा भयणीनो अदीक आनी अदीक ह्या संवसारांत आमचें पोट भरूंक आनी आमचें जिवीत ह्या संवसारांत जिवंक आमकां आदार मेळटा। मेहनत करिना, आपली बोटां जोरयना जाल्यार आपलें पोट भरूंक मनीस पावना, आनी हेंच मनशान करूंक जाय म्हूण देव आमकां शिकयता। आनी देव आमकां शिकयता आसतना दर दिसाक आमी हें करूंक गरजेचें। आयचें पयलें वाचपूच आमकां हाचो उगडास करता कशे परेन देवान हो संवसार रचलो। आज बाबा भयणीनो आमी तर वाचपाचेर नदर मारल्यार थंयसर आमकां बागयूंत पावलू किरीत भाशेन कोलोस्कारांक बरोवन म्हणटा, तुमी करतात तितलें सगल्या काळजान करात, कित्याक ते मनशाक न्हय पूण सोम्या खातीर तुमी करतात। म्हणजे आमी जो वावर करता तो आमी मनशाक आमकां मान मेळटलो म्हणून न्हय, आमी जो वावर करता तो मनीस आमकां शाबासकी दितलो म्हूण न्हय, आमी जो वावर करता मनीस आमकां वाखाणणी दितलो म्हूण न्हय, पूण सोम्या खातीर आमी हो वावर करूंक गरजेचो। कित्याक ताणेंच सांगलां
वचात सगल्या संवसाराक म्हजी बरी खबर तुमी परगोट करात. वचात आनी म्हजें राज ह्या संवसारांत तुमी विस्तारात. दर दिसा आमी मेहनत करून आयतें मेळटा तें दुसऱ्याचें लुटून खायना जावं. आमी दर दिसाक अदीक आमची घाम वारून आमकां दिल्ले हात आमी दिसपोटी वावरूं. दर दिसाक आमची इकमत आमी वापरून देवान दिल्ल्या ह्या संवसारांतल्यो वस्तू बरे तरेन आमी उपयोगाक घालूंक. दर दिसाक ही सृश्टी आमच्या हातान घातल्या तिचो सांबाळ आमी करूंक. दर दिसाक आमकां दिल्ल्या वावराड्यांचो मान आमी करूंक. तांकां अदीक आनी अदीक फावो तें आमी सवलत्यो दिवंक. दर दिसाक आमकां दिल्ले सगळे वावराडी जे आमच्या घरांत येतात, जावं ती कामवाली बाय, जावं तो वावराडी, जावं तो ड्रायव्हर, जावं तो हेर आमचे वावर करतले मनीस, तांकां मानान, मोगान आनी रेस्पेदान आमी लेखूंक आमकां करपा मागुया. आनी आयच्या दिसाक वावराड्यांचो आमी उगडास करतना आमी बाबा भयणीनो वावर करून आमचें पोट भरतना देवाक दिन वासुया. देवाचो पूत ह्या संवसारान येवन आपले मेहनतीन ताणें वावर केलो. आपल्या सगळ्या जिवितान तो कोश्ट दोग ताणें सुसले. मेहनतीन आमची सोडवण ताणें केली आनी आपल्या शिसांकूय ही मेहनत करूंक ताणें शिकयलें. हांव तुमचो गुरू जावन तुमचे पांय दुड्यात जाल्यार तुमी एकामेकाचो मोग करात, तुमी सेवा करात. असली सेवा वावरा वरवीं आमी करूंक आमकां सगळ्यांक कृपा आनी बोड मागून घेवया.